बी बरी आहे आणि आता मिसासोन बी नेले आमी नोविना चलताय म्हणून सांगलो न्हू कालचे ब्लॉग पयचे हितून सो वयताय आमी नोविना सद्दां आनी जंय बाबा घेवन आतां न्हांवपाचें कोलें जालें सगलें रेडी आनी हाय आतां बसून आनी काल घराको गेलो न्हू थिंगा बार्बिक्यू केलोलो सो तेंगे थिंगा शूट केलोलें थोडें कितें तें शेअर कोत्ता तुमकोडे आनी आमगे कपेल तें बरें न्हेसोयलां थोडेंशें एक आहा मुकोडे तो हें घालता चोय बरें जालां आनी व्हडलेंशें कांय ना सिंपल मुगेलें ब्लॉग आयचो आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब करूं विसरो नाकाय लायक कराय शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन ओके इफ तुमकां लायक जाता जाल्यार आनी म्हाका मुखार वचून हेल्प कराय थँक्यू सो मच सगळें थँक्यू तुमकां जितलें चोयताय तांकां ओके बाय मागीर मेळटा टील देन बाय शॅनोनान नूडल्स केले आपल्या सद्दां खायना तो केन्ना तेगे मोती मारल्या तेश कोन्न ते गेले आयज हातयां पोणे केले म्हाका रावलो ना न्हू रे